बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन 30:11 वळीन देवाचे उतर आमकां सांगता. म्हजो विळाप तुवें नासांत बदलिलाय, म्हजें गोणये वस्तूर काडलाय आनी आनंदान म्हाका नेसयलाय. देखून म्हजें काळीज निरंतर तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, ससनाक हांव तुका अर्घा दिता. आमचो विळाप संतोषान बदलूं सो देव आमचे मदें हजर जाता बोपू सक्रामेंतांत. ताचे ते आमी संतोष पावया, ताका आमी अर्घां दिवया, ताका आमी वाखाणया. गवनी कन्नड गीत. महिमे निनगಯ್ಯ, ಮಹತ್ವ ನಿನಗಯ್ಯ, ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನಾತ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F2 पान संको 9 पुಟ ಸಂಖ್ಯೆ 94, ಗೀತ ಸಂಖ್ಯೆ F2 ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು. महिमे निनगಯ್ಯ, महत्व निनगಯ್ಯ, महिमे निनगಯ್ಯ, महत्व निनगಯ್ಯ. ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ. ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ, ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ, ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ. सम्या तुझ्या रक्तान तुवें आमकां दुरिथळ केलाय, तुझ्या आराधनाक तुवें आमकां योग्य केलाय. देखून तुका आमी अर्घां दिता, तुका आमी वाखाणता, तुजी महिमा आमी गाता. ಅತಿಶ್ರೇಷ್ಠವಾದ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡಿಸಿದೆ. ಅತಿಶ್ರೇಷ್ಠವಾದ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡಿಸಿದೆ. ಅರಸರಾಗಿ ಯಾಚಕರಾಗಿ ನಿನಗೆಂದು ಆರಿಸಿದೆ. ಅರಸರಾಗಿ ಯಾಚಕರಾಗಿ ನಿನಗೆಂದೇ ಆರಿಸಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ, ನನ್ನಾಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ. महिमे निनगಯ್ಯ, महत्व निनगಯ್ಯ, महिमे निनगಯ್ಯ, महत्व निनगಯ್ಯ. ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ.
म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन तूं म्हजे संगी आसाय तुज्या मोगान म्हजे खालीस तूं पेटयताय हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक सोम्या तूंच म्हाका आदार दिताय तुका वखणटा सोम्या तुका अर्घां दिता सोम्या तुजी महिमा गावन सदांच तुज्या हजरपणांत रावूंक सोम्या होत्रयता ದಾರಿಯ ದೀಪ ಜೊತೆಗಾರ ನೀನೆ ಸಂತೈಸುವ ಕರ್ತನೆ ದಾರಿಯ ದೀಪ ಜೊತೆಗಾರ ನೀನೆ ಸಂತೈಸುವ ಕರ್ತನೆ ಬಲ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬು ಅಭಿಷೇಕ ಸಾಧನೆ ಬಲ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬು ಅಭಿಷೇಕ ಸಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಆಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಆಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ ಮಹಿಮೆ ನಿನ್ನಗಯ್ಯ ಮಹತ್ವ ನಿನ್ನಗಯ್ಯ ಮಹಿಮೆ ನಿನ್ನಗಯ್ಯ ಮಹತ್ವ ನಿನ್ನಗಯ್ಯ ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ ಘನವು ಸ್ತುತಿಯು ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಂದೆಂದು ನಿನಗಯ್ಯ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಆಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಆಪ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ Alleluia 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 होगळा तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या हालेलुया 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 क्रिस्ते मोगाच्या भावांनो भयणीनो 2 दिसां आदी एका प्रायवेट भयणीचो एक फोन म्हाका आयलो आनी त्या फोनांत तिणें तिचे पासत मागूंक सांगलें फादर हांव मस्तू खंतीन आसा मस्तू आमी दुखांत आसा आमकां तुमच्या मागण्याची गरज आसा म्हणून तिणें सांगलें हांवें तिका विचारलें कित्याक बाये मस्तू खंत करताय कितें समस्या आसा तें म्हूण विचारलें ती सांगा लागली फादर आमी गरबांचें काम आरंभ केल्लें थोड्या तेंपा आदीं म्हज्या नातवाक हें बरें काम आशिल्लें आनी ताच्या कामाचेर रोंदून आमी लोन कान हें काम आरंभ केलें आतां अर्द्या वाटेर तें आसा पूण म्हज्या नातवाचें काम गेलां ताची कंपनी तो काम करनाशिल्लो तोय दुसऱ्या एका कंपनीन घेतिल्लो उपरांत 12 जाणांक कामांतले काडलां आनी हाच्या वरवीं ताचें काम गेलां काम बेगीच मेळटलें म्हूण आमी चिंतिल्लें पूण पाटी पडून आसा फादर
आमकां वस्तू खंत जावन आसा, बेजारा बगोन आसा, आमी दुकान आसाव, आमचे घराचें काम अखेर जायतगी, ह्या मुखलो आमचो फुडार कसो उरत म्हणलें ह्या विशयान आमकां विशेश दूख आसा. म्हणजे बसत तशेंच नातवां बसत आमच्या कुटुंबा बसत मागा फादर म्हणून तिणें विनंती केली. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या जिवितांत सबार तरांचे समस्ये उदेतात आनी असल्या संदर्भार खंत दूख आनी एका तराची बेजाराई भोगचें मनशाक सहज जावन आसा. पूण ह्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय? असल्या संदर्भार आमी ही परिस्थिती कशें फूड करूंक जाय? ह्या संगती विशयांत आज आमी थोडो नियाळ करया देवाच्या उतराचेर. देवाचें उतर आमी वाचता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार कडेन आमकां वाचूंक मेळटा की आमी खंत करचें सारखें न्हय म्हणून. खंत करची सारखी न्हय, खंत केल्ल्या वरवीं सबार नश्ट जाता, वायट जाता म्हणून पयत पसून आमकां स्वस्थ सांगता. Worrying does not improve your circumstances, but it worsens it. तुवें खंत केल्ल्या वरवीं तुजी परिस्थिती चड बरी जायना, वृद्धी जायना, समस्यांक परिहार लाभना, पूण आनीकय चड पाड जावंक साध्यता आसा म्हणून एक जागरण देवाचें उतर आमकां दिता. मातेवो सुवांजेला आमी काडलो जाल्यार थंयसर 6व्या वस्वरांत जेजू ह्या संगती विशयान सांगता. जेजून थंयसर 6व्या वस्वरांत 25 वळीत वाचलें जाल्यार ती शेतांतली फुलां पळया, ती काट, ती सुकणी पळया, हांचे पुरा उदाहरण दिवन आमकां सभा संगती सांगल्यात. आनी त्याच भागांत 11च्या वळीत आमी वाचलें जाल्यार 30 आनी 4थ्या वळीत जेजू म्हणटा, फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात म्हणटा. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. आयची खंत, खंत मनशाक आसताच, इल्लीशी मनी आसतात आजच्या दिसा विशयान, पूण मुखल्या विशयान सबार तेंपा उपरांत कितें जातालें अशा विशयांत खंत करन वेळ इबाड नाका. कित्याक म्हणटा जेजू म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, त्याच्या पयली वळ आमकां कळीत जाता, सदां तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी हेर संगती देव तुमकां दितलो म्हूण सांगल्या उपरांत जेजू सांगली उतरां जावन आसात. म्हणजे आमचो बाप त्या त्या वेळार हर एक संगती आमकां वदक दिवचो जावन आसा. त्या देखून ताचें तें राज आमी दिसपरते सोदी जाय आनी ताच्या राजांत ताच्या खुशे प्रमाणे आमी जियोंक सदांच फुडें सरात जाय म्हणलें तें जेजू आमकां कळीत करता. आनी अशें करच्या खातीर आमची खंत एक वर्ती अडखळ जावन आसा. जो व्यक्ती खंतींतच बुडोवन आसता तो देवाच्या राजा विशयान चिंतूंक शकना. जो व्यक्ती खंतींतच आसता तो देवा थंय आपलो भावार्थ थीर करूंक शकना. जो व्यक्ती आपली मौन खंतींत बेजारांतच दवरता ताका देवाची विशेष योजना समजूंक साद जायना ते. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी देवाचेर आमचो विश्वास भावार्थ थीर करूंक फुडें सराय जाय. आमी फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वाचलें जाल्यार सा पावलाचें 4थो वस्वर 6वी वळ आमकां तें सांगता, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. म्हज्या भाव भयणीनो, जो खंत हुस्को धरन मनीस बसता तो मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक आपली गरज कळीत करूंक शकना. ती अडखळ जाता. त्या देखून आमी समजून घेजय, खंत बेजाराय आमच्या जिवितांत सहज रुपी येता वय, पूण तातूंच आमी रावल्या जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत चड आनी चड असमाधानाच्या परिस्थितीक वेता. आज वैद्यकीय शास्त्री आमकां सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशाक येवच्या पिड्या पैकी सुमार
75% लागी पिडा जावन आसात सायकोसोमॅटीक पिडा म्हणटात ताका. म्हळ्यार आमच्या कुडींत ताची लक्षणां पिडेची दिसता जाल्यारय ताच्या पिडेचें तें मूळ कुडींत आसना, पूण आमच्या मोतींत म्हळ्यार आमच्या चिंतनांत आमच्या भोगनांत आमच्या भितरल्या सैंबांत थंयसर आसा. द इनर कोर ऑफ ह्युमन पर्सन थंयसर ताका ताचें मूळ आसा. आनी हाचे वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो आमची खंत बेजाराय आमी करचें टेन्शन हें सक्कड या राग द्वेश कितें आसा हें सक्कड आमकां विविध तराच्या पिडेक वळख करता. मनशाची कूड पिडेस्त जाता विविध तराच्या खंत बेजारा वरवीं. म्हणून वैदिकीय शास्त्र आज आमकां सांगता. त्या देखून देवाची उतरी आमकां स्वस्थ रितीन कळीत करता. खंत हुस्को धरी नाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. दुसरे संगत मोगाच्या भाव भयणीनो पयत पुस्तक आमकां कळीत करता आमी खंतीन रावुल्ल्या वेळार देव आमच्या जिवितांत कितें करूंक आशेता ते संगती आमी पळोवंक शकना. वेन यू continue worrying, you will not be able to see what God wants to do in your life. ताच्या ऑपोजीट सांगचे जाल्यार when you stop worrying, you see the possibilities of God. देवाची ती विशेष मांडावळ देव तुज्या जिवितांत कितें सक्कड करूंक शकता हें तूं पळोवंक शकताय जेदवा खंत बेजाराय करची रावयल्ल्या वेळार. आनी कसले संगती तूं पळोवंक शकताय, देव तुज्या जिवितांत कसले संगती करूंक शकता म्हणून मोगाचें नांव पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता. पयल्यान पयलें आमी वाचले जाल्यार थंयसर मन्य बुकांत 16 वळींत देवाची उतर सांगता तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आमचे येवजण्यो सुफळ जावचे खातीर हर एक आमचें काम सर्वेस्पराच्या अधीन करूंक सांगता. मिनींग यू सी गॉड्स प्लॅन अनफोल्डिंग इन युअर लायफ. खंत आमी सोडटा आसतना देवाची ती विशेष मांडावळ आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो ती उगडापे जावचें आमी पळयता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी हें सत समजून घेता की हर एका संगतींत देव आमच्या बऱ्याक पडाशें तें करता. कितेंय परिस्थिती आमच्या जिविताची जावं त्या परिस्थितींत देव वावुरता आसतना तो आमच्या बऱ्याक तें पडाशें करता म्हणल्यार सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां उगडापे जाता खंत आमी रावयल्ल्या वेळार बंद केल्ल्या वेळार. सांग पावलें सत आमकां उगडापे करता. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8:28 वळींत रोमन्स चॅप्टर 8:28 तो म्हणटा आपणाचो मोग करतल्यांक जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सरसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणून आमी जाणाव. पळय मोगाचें न्हू कितलें अपुरबाचें उतर हें जावन आसा. आमच्या जिवितांत देव हर एक संगत बऱ्याक पडाशें करता कित्याक देवान आमचे खातीर केल्ली योजना ती बऱ्यांतली बरी योजना जावन आसात. तो आमच्या जिवितांत हर एक संगत बऱ्याक पडाशें करता. त्या देखून मोगाच्या बाबून आज सम्या थंय आमचो विश्वास आमी थीर करया. जावं पुरो आमकां सभातराची खंत आसा, दूख आसा, सभातराचे समस्या आसात, तत्वार आसात, अडचणी आसा, पूण ह्या संदर्भार जर सम्याचेर आमी नदर लायता हर एक आमची खंत हुस्को आमचे कश्ट दूख सम्याक जर आमी भेटयता ताच्या कुर्साचे नदर घालून ताचो आदार आमी मागता तर मोगाचें नांव सम्यात थावन आमकां बुसोन मेळटा. सम्यात थावन आमकां खरी वाट उगडापे जाता. सम्यात थंय आमचे दूख संतोशान बदलता. हे सताच ओळखून घेवन हर एक आमची खंत दूख बेजाराय अडचणी तत्वार सम्याक आमी समर्पण दिवया. सम्याक आमी सांगया चिन्येंत हांव कश्टातना तुजो उडास हांव काडटा. सम्या तुजे कश्ट हांव नियाळटा, तुजो ताळो हांव आयकता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E20:7 पान संको 123. दैवी गायना बुकांत E27 पेज 123.
Cinyin tau kestatana Somya so ugudas karta Kestace hauni yalta Talo taso aikata Cinyin tau kestatana Somya so ugudas karta Kestace hauni yalta Talo taso aikata Kestatela no yeya Vazante makadiya Ditholo विषय तुमका मुखाच्या गोपान मुझ्या कष्टातेला नो येया वजनते माखादिया दिथलो विषय तुमका मुखाच्या गोपान मुझ्या सम्या मुझ्या जीविताचे हर एक दुःख तुका समर्पित समारंभचे भाव बहिणी दुखागळो रडून असा सम्या त्यांचे दुःख तू एकला मात्र पुसूंक शकताय तू एकला मात्र बुजवूंक शकताय असाध्य म्हणले तुका कितेंच ना सम्या पाड पडलेल्या जाग्यांनी नयो वळशे करसो देव तू जाऊन असाय असं गोलो मारतेला हरी एका आमच्या भाव बहिणीक सम्या तुझ्या कृपेन तू बोल त्यांचे दुःख तू पयस कर दैविक सत्य नका सलय सम्या चीनी ही नियाळताना डोळ्यांनी बोरता दुखा सम्या खाव उलो मारता ताच्या उतरांक खान दिता हांवूच तो बरो गवळी शेळया खातीर जीव दिवचो पटलाव मोजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो हांवूच तो बरो गवळी शेळया खातीर जीव दिल्लो पतलाव मोजो तो करशी सर्गी बंदराक पावतलो सर्गी बंदराक पावतलो सर्गी बंदराक पावतलो आमच्या सम्याक सर आमची मागणी ते सवा आयच्या दिसाचे सर आमच्यो गरजो काळजाचे अत्रेक यावेळी आम्ही भेटून दिवया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण सर भाव बहिणी सोडास करू तांचे पासून आम्ही मागया आज जल्मा दिवस आचरण करता जिनेल रेईस डिसोजा बॉम्बे दायसार तावनू एडन अल्मेडा पहिल्या वर्साचो जल्मा दीस हेजे माडी मुल्की तावनू स्मिता तावरो वालेन्शिया 10व्या वर्साचो जल्मा दिवस संभ्रमता सेबॅस्टियन नोब डिकुन्ना वालेन्शिया मंगलोर टाउन
आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादा तांचेर आज आमी मागता सबारणे हंगसर आमकां अर्घा दिवंक सांगला तांकां लाभलेल्या सर बरेपणा पासत देवानुतल्या आशिर्वादा पासत आज हंगसर अर्घा दितात स्टीफन नाझरेत इस्रायल तावन अमनशिया वकोला तावन जेजूच्या पवित्र काळजा प्रत्येक जण अर्घा पठयतात वेल्विटा डिसोजा इंद्राळी उडपी तावन सांगतास आमच्याय वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितान सोम्यान केल्या सरबऱ्यापणाचो मुडास करून ताका आमी अर्घा पठोवया अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारणी तांच्या त्या सवा पासत आमकां मागोवंक सांगला विशेष जावन पिडेशिर आसल्या भाव भयणी पासत आमी मागया तिणेंत निराश जाल्ल्या खांगास जाल्ल्या भाव भयणी पासत मागया आपल्या फुडार विशांत विशेष तराची खंत करच्या भाव भयणी पासत कामां जी को सोदून आसा तसल्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज आमी मागया आज आमी उडास करून मागता मागोवंक आमकां सांगलें आसा कुटुंबाचे तसो पासत वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस बेंगलुरू प्रबलायके पासत आनी संरक्षणा पासत मागणें आसा रॉबर्ट डिसोजा गोवा तशेंच कुटुंबाच्या तसो पासत मागणें आसा प्रज्वल मेंडोन्सा बनपासता सुरखा मेळच्या पासत मागणेचो विचार आसा तशेंच कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो ह्या वेळी उडास करून तांचे पासत मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्यान सो आमी उडास करया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन आमी उडासकार मागता देवादीन बेन्नी डिकोस्टा अशोकनगर देवादीन रम्या फेर्नांडीस गुरपूर कैकंबा डिसोजा कुटुंबांतल्या अंतरल्या सर संध्या पासत मागणें आसा जोसेफ पाऊल पायस देरे बायल मागता आमी देवादीन कोन्सनिको फेर्नांडीस गोंयांत आवनू देवादीन अलेक्सानी कॉसेस डिसोजा किन्निगोळी कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून आज मागणें आसा हॉस्पिटल तावन तशेंच देवादीन सेवियर लॉरेटो आनी कुटुंबा संध्या पासत हॉस्पिटल तावन मागणें आसा मागता आमी देवादीन जॅक्सन रेगो वाजपेयी तिसऱ्या वर्साचो उडास कडून देवादीन डॉमिनिक रोसारियो सिक्वेरा बेंदूर तावन देवादीन फिलोमिना ब्रॅक्स वलेन्शिया 4थ्या वर्साचो उडास जोसेफ मेरी डिसोजा पदवीनंगडी देवादीन सिलेस्टीन मेनेझिस कानचार देवादीन डॉल्फी डिसोजा कुलशेखर देवादीन अल्फोन्सा मुंबई तावन देवादीन लिओन पेरेरा वाशी नवी मुंबई तावन देवादीन लॉरेन्स डिसोजा मसगांव मुंबई तावन देवादीन सारा मॉरस मुंबई 10 वर्साचो उडास आमी आज काडून मागता देवादीन रॉनी लोबो घाटकोपर मुंबई मागता आमी देवादीन रोजी सिक्वेरा चकला देवादीन रॉक पिंटो महिम देवादीन कुटुंबांतल्या सिक्वेरा तशेंच डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून आज आमी मागता मागणें आसा नेविल आल्बर्ट सिक्वेरा चकला तशेंच देवादीन अरुण एन आनी विल्सन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा संध्या पासत मंगळूर आज आमी मागता तशेंच आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास कडून सोम्या मुखार तांकां आमी भेटया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दी आमेन सरिल्ल्या सुमेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सम्याचे आशीर्वाद आमी कलतेपणी स्वीकार करया कष्टातेल्या नोयेया वसंते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपांत म्हज्या मोगाच्या गोपांत म्हज्या
Year 34, page 31. भावार्थम सडय तुझेर बरवो समचो सोम्या तीरकर मोगान तुझ्या सोदान सामका सांबाळून दवर सोम्या आमची काकूत कर कृपेन आमकां नव्यान तुंब ऐती करून बली भेटूंक बापा समोर एका ताळ्यान गितें गायता मनान आनी काळजान एक जाता एकच कुटुंब तशें जावन मागता बापा तुझें बेसान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. मोगाच्या भावनो भयणीनो, कीर्तन 20 आनी 8 चवथ्या वळींत आमी वाचता. सर्वेस्पर आपल्या परजेचें बळ आपल्या अभिशिक्ताक तो सुरक्षीत आसरो तुज्या परजेक थरान दी तुज्या दायजाचेर आशिर्वाद घाल तांचो गवळीचा सदांकाल तांकां सांबाळ. आमचो देव आमचो गवळी आमकां सदांकाल सांबाळटा. कितें आमच्या जिवितांत पाड पडलेलें आसा तो नव्यान रचन करता म्हणलो संदेश आज आयच्या दिसाची देवस्तुती आमकां दिता. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देव सदांच वावुरता. ताची कृपा ताची आशिर्वादां बेसवां सदांच आमचेर आसात. हें सत आमी वळखून घेवन दिसपरते जिवंक जाय आनी पवित्र मिसाचें बलिदान हें सत आमच्या थंय थीर करून आमच्या जिविताचे मेठा काडूंक आमकां आधार जावन आसा. तर आज हें पवित्र बलिदान भेटयता आसतना परत आमच्या सोम्या थंय आमचो भावार्थ आमचो भरवोसो आमी थीर करया. म्हज्या जिवितांत देव सदांच वावून म्हाका सोलोन व्हरता म्हळ्यार सत वळखून घेवन आमचें जिवीत ताका आमी भेटोवन ह्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवच्याक आतां आमी आयती जावया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगाता आतां म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. तेव्हा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसान नातलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी ह्या परी आमच्या आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जाव. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तो वेळ येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पर, हांव इस्रायलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तालवारीन मरण आसतना उरलेल्या लोकांक आरण्यांत भोगसणें मेळ्ळां. इस्रायल आपल्या विशेवाच्या जाग्यार वेता. पोइस्तावन सर्वेस्पर ताका दिश्टीक पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनूय दाखयतां. इस्रायलाचे अहंकारी, हांव तुका परतून बांदतलो आनी तुजें पुनर्निर्माण जातलें. परतून तूं शिंगारीत जातली आनी तुजी घुमटां घेवन उत्सव चलयतल्या सवे नासोंक भायर सरतली. समार्याच्या दोंगराचेर तूं परतून दाकामळे लायतली. लायतात ती तांची फळां खावंक पावतली. वय येतलो एक दीस आनी त्या दिसा पार्यागार एफ्राइमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठा, सियोनार सोडून वचूया, सर्वेस्परा आमच्या देवा सरसीन वचूया. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा. परगट करा, स्तुती करा, बोब मारा. सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जसो गवळी आपल्या इंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळता. जसो गवळी आपल्या इंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळता. जाणांगणो सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पाटायलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या इंडाक सांबाळता तसोच तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. श्लोक. जसो गवळी आपल्या इंडाक तशें सर्वेस्पर आमकां सांबाळता. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातली. सर्वेस्परान दिल्लें उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. श्लोक. जसो गवळी आपल्या इंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळता. तेन्ना युवाकी आनंदान नाचतल्यो. युवाक तशेंच प्रायवंत कुशाल भरीत जातले. तांचें रुदान सांपोवन तांकां हांव संतोश भरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद भरीत जायसें तांकां बुजयतलो. श्लोक. जसो गवळी आपल्या इंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. ओड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. तुमच्या सवय असो. मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. सम्या. जेसू गेनेझरांतलो भायर सरन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो.
तेदवा त्या गांवांतली एकली कानान गान स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारून ताचे लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळें ना. थोड्या वेळान ताचे शिष्य येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के दान सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला. ती जेजू मुखार येवन सर पडोवन म्हणाली, साईबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यां सोंडो कान सुन्यांक दिवचो समानय. ती म्हणाली, ते नीस धनिया, तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये व्हरतो तुजो बावार्थ, तुज्या अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, इंग्लिशांत एक कंतार आमी तवळ तवळ गावचे आसा. त्या कंताराची उतरां अशीं आसात, इन हीज टायम ही मेक्स ऑल थिंग्स ब्युटिफूल इन हीज टायम. ताच्या वेळार तो सर्व संगती बरें करता. थोड्या तेंपा आदीं एकल्या स्त्रीन आपल्या 7 वर्साच्या भुरग्या विशयांत म्हज्या लागीं सांगतना अशें म्हळें, फादर आमचे मिशेल, भुरग्याचें नांव मिशेल म्हणून भारी स्मार्ट आसा फादर म्हणालें. बेगी कशें तुका कळ्ळें तें स्मार्ट आसा म्हणून? पूण हांवें सवाल पाठी करतना तिणें सांगलें, थोड्या दिसा आदीं एक अशें घडीत घडलें फादर. हांव इल्लें काम करनासतना इल्ल्या वयल्या वळार दवरिल्लें एक वाज, फ्लावर वाज, तें सकयल पडलें आनी सकयल पडोवन तें पिठो पिठो जालें. हांवें तें बरें करून जाण काडलें आनी कचऱ्या डब्यांत थंयसर रुमांत आसल्या कचऱ्या डब्यांत दवरून घालें. आनी उपरांत हांव म्हज्या कुजनांत गेली. थंयसून हांव म्हजें काम करनासली, मस्त वेळ कुजनांत आसली. पूण हांवें अशें केल्लें, आमच्या मिशेलान पळयलें आनी हांव कुजनांत आसतना ताणें एक दुसरीच आलोचन केली. ताणें ते आसले भितर आसले सक्कड पिठो जाल्ले कुडके त्या फ्लावर वाजाचे पुरा काडन एका कार्डबोर्ड एक आसलो घरा कडेन, तातूंत बरें करून इल्लें गम्म घालन बरें करून चिटकायलें. आनी ताच्या उपरांत ताचे क्रेयोन्स आसात ते काणकोण थंय सकयल इल्लीशी ताका पाळां येवच्या बरी केली आनी तेणें मुखार इल्लें वयर करून ताका इल्लेशे खोले येवच्या बरी अशें पुरा करून पळयतना एक सोबीत सुंदर एक रूख आसल्या बरी तें दिसतालें. हांवें तें पळयल्या उपरांत ताणें म्हाका आनी दाखयलें. म्हणजे काम हांव करनासली तेन्ना म्हाका आनी दाखयलें. थोड्या वेळ उपरांत म्हाका इतलो संतोश जालो, म्हज्या दोळ्यांत दुखां आयली. फादर कशें ह्या भुरग्याची एक चिंता पळय की हांवें उडयल्ल्या वस्तू तावन कितें म्हणी एक तयार करूंक जाता म्हणलें. तेंच एक चिंता ताका आयलें. म्हाका दिसता ताचे ते वस्तू स्मार्टनेस आसा म्हूण म्हाका भोगलें आनी ह्या खातीर हांवें देवाक अर्गां दिली. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक ल्हान भुरगें उडयल्ल्या वस्तू तावन एक इतले सोबीत वस्तू करूंक सकूंक स्मार्ट आसा जाल्यार तुमकां आनी म्हाका रचलेलो आमचो सर्गीचो बाप कितलो स्मार्ट आसूंक नजो. हे चिंता पळय म्हज्या मोतीक आयलें तिणें हें सांगता आसतना. आमचो सर्गीचो बाप आमचें मोडलेलें जिवीत खंडीत नव्यान तो बांदता. हें आज दोनी वाचपां आमच्या मुखार दवरतात. तो आमचो गोवळी जावन आमचें जिवीत सदांच बांदून आसा आनी हो आमचो विश्वास जाय जाय. हेच्या पयल्या वचपांत आमी जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत आयकलें, जेरेमिया प्रवादी मुखार सरस्पो देव भरवोसो दिता इस्रायल प्रजेक. बंद अडेन ते आसल्या वेळार तांकां तो सांगता, तुमचें
जिवीत नव्यान रचन करच्याक हांव तुमचे सांगात आसा त्या देखून बरवो संवसारी नाकात धैर्य घेया हांव तुमचे सांगात आसा हांवें तुमकां नांवान आपयलेलें जावन आसा तशेंच मोगाच्या बोबड्याच्या वांजेलांत आमी पळयलें ती कानान घालन स्त्री जेजू लागीं येवन तुज्या धुवे खातीर मागता तिका खंडीत जावन तो बरवोसो आसलो हांव एक सुदेव न्ही जाल्यारय जेजू म्हाका आयकतालो आनी सुरवेर आमी पळयले 2 पुटी इल्ले नेगेटीव रेस्पॉन्स म्हणल्यार बरी जेजू थावन तिका मेळ्ळो जाल्यारय ती सो बरवोसो सांडिना खंडीत जेजू म्हजें जिवीत नव्या रचन करूंक शकता म्हणले ती तिरपात्येनी तिच्या काळजांत आसली तीच व्यक्त करता विविध रितीन थंयसर तिणें ती व्यक्त करता आसतना जेजू तिका सांगता तुज्या अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं तुजो वर्तो भावार्थ जावन आसा बाये म्हूण सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो एक बरयणार एक सवाल विचारता ताणें बरयला त्या बुकांत बुकाचें नांव म्हाका उडास ना पूण सवाल म्हाका उडास आसा तो विचारता हे सवाल डू यू बिलीव गॉड कॅन टेक द ब्रोकन पीसेस ऑफ युअर लाईफ अँड मेक समथिंग ब्युटिफूल आउट ऑफ दॅम डू यू ट्रुली बिलीव that God can take the broken pieces of your lives and make something beautiful out of them. खरेपणी आमी पात्येतावंगी म्हजें मोडलेलें जिवीत म्हजो देव नव्यान बांदूंक शकता आनी त्या खातीर म्हजें मोडलेलें जिवीत त्या देवाक भेटोवंक हांव तयार आसांगी. पांचंको 116 भेटता ही काणीक बापा हुंड्या वायनाची भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासो उपकार जावन तुका भेटोवची सगळींच्या देण्यांनी भरजिणी आमची कृपादी जियेवच्याक जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवची हें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सवत्या सवारी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवे दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक आमकां निर्मी क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सोरी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीमेर तुका वाखणता थारान मेळलेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. दरबारा सर्वेश्वर तो सगळी संसार भरला तुझ्या वैभवात सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरी, तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच पुरी जवान जातस ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. Jesu melo, Jesu jivan sala, Jesu novya yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी हो जिविताचो वंडो आनी सदवनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो पर्व सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. औंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजेतीचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फेर्नांडमेज, येसविडी मार्तिरा संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचो मोगाळ बाप आमकां ताच्या भुरग्यांक हर एक संगती वदाखसून दिता, म्हणलें सत वळखून घेवन सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले, सर विघ्नांतले, अनवरांतले, आमचो भावार्थ अस्कर जावच्या सर संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुठय आनी सर आखातांतली वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान ती रवोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दिने कोटा सांबाळ सोजे थाय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी शेकवेता आमचे ते सत्य आनी कास्तारी नसाव पूण आमच्यात मेळा कुडीक आनी मतीक भलायक आनी वकार साव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगता सदांच रावोन आमकां सोलोन व्हरचो. देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एक ओठार रावची आमी सुभागी. भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जिविताच्या वोंड्या तुये काळसान मोच्या भावार्थाच्या पैनार जामो जवळ आधार उंडो तू सगी सो सस्तीक जिवितासो तुका सो कोण सेवता मरण पर्यंत जिखता तर जेजू सम्या तू ये काळजान म्हज्याची ये. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. U31 page 417. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वणयता. भावार्थ म्हजो दंडळताना सौम्या तुका हांव भोग मारता.